कोरोना केशींचो आकडो दिसान दीस वाडत आसा. फाटल्या 24 वरां 156 कोरोना केशींची नोंद जाल्या, जाल्यार एक्टीव केशींचो एकूण आंकडो 866 पावला. बरे जावपाचे प्रमाण सध्या 98.13% आसा. तशेंच फाटल्या 24 वरां 52 दुयेंती बरे जाले. कोरोना केशींचो एकूण आंकडो 2,47,520 कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्या. कोरोना परत एक फावट मान वयर काडपाक लागला. पावसा दिसांनी कोरोना वाडटलो हो असो दुबाव आशिल्लो, तो दुबाव आतां खरो थारपाक लागला.